बावडत्यांचो जमो एका काळजाचो आणि एका मनाचो आसलो. आपल्या लागी किती आसले ते फकत आपणाचेच म्हण कोण समजून आसलो. कित्याक तांचे थंय आसले तितलेय ती भागा दवरताली. धर्मदूत व्हड बळान सोमया जेजूच्या जिवनपणाची गवाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जाचे लागीं बाटां वो घरां आसलीं तीं विकून तांचे दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयाशीं दवरतालीं. कोणाक गरज त्या प्रमाणें हे दुडू वांटतालीं. बाबा म्हणून ह्या पयल्या क्रिस्तांवांची आमी देख घेवची गरज. जांकां गरज आसा तांच्या आदाराक आमी पावूंक जाय. जायते पावटी आमचो हुस्को म्हजे बँकेन जूर कितलो आसा तो वाडोवपाक म्हजें हुस्कें. बाबा म्हणून संवसारांतले बँकेन जूर वाडोवचे सुवातेर स्वर्गाचे बँकेन म्हजो जूर वाडोवचो कसो काय दुसऱ्यांच्या आकांताक पावूंक, दुसऱ्यां गरजेवंतांच्या आकांताक पावूंक. हांव जेन्ना म्हाकाच उणें करून दुसऱ्याक दिता तेन्ना सरकार हांव म्हाकाच सुवात तयार करता. म्हणटात एका काळजाची आनी एका मनाची जावया आनी एकामेकाच्या आदाराक पावया. अदी करून गरज आहा तांकां दिवया. जेन्ना आमी गरजेवंतांक पावता तेन्ना सरकार आमकां तयार करतलो सुवात.